देवाचें उतर ह्या नियाळ माळान सगल्यांक तुमकां माये मोगाचो येवकार. एके इगोर्जेन क्रिजमाराच्या साक्रामेताची नेटान तयारी चलताली. सगळें जाग्यार घालतोच गांवच्या पादवीगारान एक निमाणी शिकवण भुरग्यांक दिवन म्हणलें, आमचो बिस्मू साहेब क्रिजमाराचो साक्रामेंत दितना भुरग्यांक विचार घालता. ताणें विचारलेल्या प्रस्नांक जाबाब दियात, मुनी जावं नाकात. दुसऱ्या दिसा सकाळीं मिसाच्या बलिदानांत बिस्पान विचार घालो, थोडीं वर्सां ओतम्यांक कोश्ट मेळटात, उपरांत आमी सुखाक पावता. खंयचो जागो हो? क्रिजमाराच्या एका भुरग्यान असो जबाब दिलो, काजाराचो साक्रामेंत. गांवचो पादवीगार उठोन उबो जालो. ताणें भुरग्याक फुलगोतोर म्हणून सांगलें. ह्या वेळार बिस्पान जबाब दिवन फादराक म्हणलें, भुरग्याचो जाबाब सारको जावंक येता. आमी दोगूय आंकवार, आमकां काजाराची कितली वळख आसा? काजाराच्या साक्रामेताची आमकां कितली वळख आसा? आमचे भोंवतणी एक चालती नदर मारल्यार, पोत्रांचेर छापून येता तें वाचल्यार, कानाचेर पडटा तें नियाळल्यार आमकां खरेंच काजाराच्या साक्रामेताची वळख ना अशें आमच्यान म्हटल्यार चूक जावची ना. समजिकाय, बोगसोण्याचें जिवीत, एकचार, एकामेकाचो हुस्को असलें बरेपण आमच्या काजारी जिवितांतलें उणें जायत वता. काजार जालोल्यांच्या जिवितांत बेजाराय, कांठाळो, दूख, राग, फूट, वायट उतरां आयकोंक येतात. दादल्यान आपले घरकान्नीक सोडून दिवंक जाता? हो विचार आयच्या शुभवर्तमानान फारीजवांनी जेजूक केलोलो. जेजूच्या काळार दोन पोंगोड आसले. शमाय हो पोंगोड प्रोद्वार केलेले वस्तुरेक सोडून दिवंक परवानगी दितालो. हिलेल ह्या पोंगोडाचे शिकवणे प्रमाणे एका दादल्यान ल्हान ल्हान चुकींक लागून बायलेक सोडून दिवंक परवानगी आसली. फारीजवांक जबाब दिवन जेजू म्हणटा, देवान जोडलां तें मनशान मोडू न्हय. आमकां देवान आपलो हुकूम पाळूंक आपयल्यान, आमची खुशी करूंक न्हय. काजारी जोड्यांचो एकवट गोट करूंक वावरुया, तांकां आदाराची जावया. धुंवोर येता थंय पेट्रोल वतून उजो पेटोवचो बंद करुया. काजारी जोड्यां भितर वायट वांकडेपण, राग आसल्यार बोगसोण्याचें जिवीत आपणावंक तांकां आदाराची जावया. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, तुजें उतर मानून घेवंक म्हाका तुजी कृपा दी. सोमया जेजू क्रिस्ता, बापाची खोशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी. पवित्र आत्म्या, जा तूं आमचो आलाशिरो आनी वाट. आमेन. म्हजे बाराबोर तुमी देवाचें उतर नियाळ्ळें देखून देव बरें करूं. आमी परतून मेळोसर खुशाल राव, बरवाशान राव.